सोमारा सावन वास्को सप्तकाक सुरवात जाली. दनपारां दामोदर देवा सामकार श्रीफळ दवरून 24 वरां जावपी भजनाक सुरवात जाली. ह्या भजन सप्तकाक वास्कोचे तशेंच भायले फामाद भजनी कलाकार वांटो घेतले. सप्तकाक फेरी बरी थाटान भरल्या. ह्या उत्सवा निमतान दामोदर देवाच्या दर्शनाक भावीक गोंयच्यान तशेंच गोंया भायल्यान व्हडा उमेदीन येता. पळयात वास्कोच्या सप्तकाची कांय खिणाचित्रां. आरडीएक्स गोवा खातीर वास्कोच्यान जॉन डिसिल्वा. आयज वास्को 117 जाली सप्ता चालू आहा. आयज सप्तच्या दिसा सगळे वास्कोकारां आनी सगळे गोंयकारां एक हॅपी सप्ता म्हणटा आनी आमची सप्ता बरे भशेन जाल्या म्हूण इलेक्टेड दामबाबाक मागता आनी लोकांक सांगता सगळ्यांक की कोण येता ते मातशें वास्को एक गार्बेज फ्री दवरया तुमी. तो सप्ता सबंद गोंयकारांक, सगळ्या वास्कोकारांक, आमच्या भावा भयणींक आयच्या दिसाचे शुभेच्छा दिता. आनी वास्को भजनी सप्ता आमी हें 117वें वर्ष साजरो करता. एकदम उत्साहान वास्कोकार साजरो करतना सगळे गोंयचे लोक हांगा भाग घेता. पावस आनी सगळें आसतना ताचो विचार न करता आयज चालू जालो सप्ता. जवळ जवळ 7 ते 8 दीस ही फेरी चलता. भजन कंटिन्यू आयज 24 तास चल्ल्या नंतर मागीर 7 दीस भजन चालू आसता. असो वास्कोकारांचो उत्सव. वास्कोकारांच्या वतीन सबंद गोंयकारांक आयच्या ह्या उत्सवाक तुमी येवचे अशें आमंत्रीत करता.